What is the reason for high price of cucumbers which are easily available all over Goa? Well, in Kurchurim at least there is significant decline in the crop due to harsh weather conditions. The cucumber season, which lasts only from August to October for 3 months, has been severely affected this year, leaving farmers with almost no produce to sell and no profits. Initially, heavy rains damaged a large part of the cucumber crop. Later, the remaining flowers withered due to a lack of rainfall, resulting in almost no cucumbers available in the market. श्रावण महिनो सुरू जालो की ना जी गोयभर जे गावठी तवशी रोवपी आसात ती आपली तवशी घेवन बाजारांत बसतना आमकां दिश्टी पडटात आनी आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा कुडचड्याचो बाजार आसा आनी ह्या बाजाराक आमी पळयताले की जी लायनीन 500 मिटर म्हणल्यार पयलीं तवशी घेवन बसपी ज्यो बायलो आसा तेंची संख्या जी आसलेली भरपूर आसलेली पण आतां तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात काही अशे 5-6 बायलो हांगा तवशी घेवन बसतना दिसतात. आतां तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे ह्या वर्सा खंय पावस चड पडलो आनी जी तवशी रोयल्ली ती खंय तरी वाले आसात त्यो खंय तरी कुसल्यो आनी तवशीय कुसली आनी आतां जी जे कोंब उरलेले जी फुलां उरलेलीं त्या फुलां खंय तरी तवशी येयल्ली पूण आतां खंय तरी मदींच पावस स्टॉप जालो जे कारणान ती जाल्ली ती तवशी खंय तरी कुसन गेल्ले कारणान तेजे कडेन हाडपाक बाजारांत विकपा खातीर तवशी ना. तशीच काकडी ज्यो आसात त्योय काकडी खंय तरी ज्यो गव्हर्मेंटाक ती हॉर्टिकल्चराक घालतात त्योय खंय तरी पेड्ड्यार जाल्ले आसा ते खातीर ज्यो क्वॉन्टिटी आसा ती खंय तरी कमी आसा ह्या वेळार आनी पळोवंक शकतात तवशी जी घेवन बसपी आसा ती सांगतात की ह्या वर्सा तांकां खंय तरी गिरायकय ना तशेंच तवशी जे खावपी लोक आसात ते खंय तरी आतां कमी प्रमाणात तवशी व्हरतात जेणे तेंची तवशी खपनात त्या खातीर तांकां एक जाग्यार बसून खंय तरी विकपाक मेळना तांकां सगळ्या भोंवनी विकपाक पडटा. आणि काकडी हे करता तुमी? काकडी करता. काकडी कितें करता मागीर? काकडी आनी ती जाल्या म्हणून सारकी आनी कितें काय म्हणल्यार पोरू तवशें आसलें तशें ओनू ना कित्याक लागून जावना अशें दिसता? पावसाक चड पावस पडला पावस भरपूर पडला आनी आतां पावस गेलो आतां पावस पडला ती जातालें सारकी आतां पावस पडला लागता पूण मदीं पावस गेल्ले कारणान हें जालां. आतां लागपा टायमार पावस गेलो. Rain has played spoil sport with heavy rains at the beginning and no rains at present. Rodent, monkeys and bisons also play their part in destroying the crop, vendors complained. आणि ह्यात काकडी आसा त्यो? काकडी आसा. आतां तुमी विकपा हाडटा त्यो काकड्यो हॉर्टिकल्चरान बी घेना? घेता म्हणल्यार त्यो म्हाजे जावपाक दिना हांव अशी येयली म्हणटकूच मागीर खेत्यांनी म्हाका खाली म्हणून तवशी हाडटा ते खपतात काय पोरू भशेन ना म्हणून? कोण तितलीशी खपना रे म्हणून कमी तवशी कोणा कोण घेतलो तर हांवें भोंवोन ते 3 वर्सां नाल्यार खपना हांगा येवन लोक घेना? हांगा कोणूच घेवना मागीर तशें हांव भोंवोन गेलें. पावसान बी कितें अशें त्रास जाल्या तवश्यां लागून? आतां पावसूय बी ना लागता. The input costs are very high. They have to guard against monkeys and bisons too. One person has to keep guard at the field since the fences are fragile. Labor costs, manure and transport costs are high. There the government should help them financially, vendors plead. गोय खाता गोय करूं पडटना आमकां गोंय आयकना गोंय खाता माकड राखो पडटा शेती सगळी खावड लागता न्हू आमकां काय मेळना न्हू रे कितले त्रास करता आमी पळय आनी सारें हाड पडटा पळय साऱ्याक कशें करून जाल्यार हाडून सुद्दां आमकां पळय हें जायना बारीक गुनेर कांय खूब जीव खाता रे बाबा. तुमी मागीर तांकां राखत बसपा पडटा? हय एक मनीस आतां पोरसां आसता आमगेले राखपा आनी आमी एकटी बाजारां येता लुकसाण भरपाय कितें तरी आमकां दिवपा जाय न्ही रे आतां गोंय खाता आमी कितें उरता गोंय कांय दवरिना माकड एक मनीस राखून आनी जाल्यार माकड कांय दवरिना गव्हर्मेंटान कितें तरी हेल्प करपा जाय न्हू आमकां. सो अशें ह्या वेळार हे तवशी जे रोवपी आसा तेंचे हाल आसा सरकारान खंय तरी अशे जे तवशी रोवपी आसा तांकां खंय तरी एक मदतीचो हात खंय तरी दिवपाची गरज आसा जेणे हे जे गरीब लोक जे आपली तवशी कोण पट पडटा तांकां खंय तरी थारो मेळटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.
like, subscribe, and get notified.